ताका 15 दीस भितर आपण मारून उडयता. चोरा तुगे पुर्वज आनी तुगे पिळगी वाडपा जाय म्हाका हात लावपाक. फक्त आंदोलनाक वचूना तो चिमला. रामा काय सांगितले हांव चिमलो येवचो ना कारण म्हाका खबर आहा चिमलाचो विजय जातलो. संकेतान म्हाका फोन केलो बाबा रातोरात सोदपाक म्हाका. तेन्ना आपा त्यांचे वांगडी शिवाजी पुतळ्या कडेन मेळ्ळे आनी त्याच दीस सांगिल्लें आमच्या गांवाक 3 वर्सांनी पालखी भायर सरता पायकी देवाची. ती पालखी सोडून सुद्दां म्हाज्या मिराबागचे जे आंदोलन केल्लें संकेतान आपान आनी तेंच्या वांगड्यांनी त्या आंदोलनाक ते दिसा हजर रावलो आनी तांकां एकच सांगलें तुमी जाता तितलें करात. फुडल्या संगमेश्वरा कडेन कितें करपाचें संगमेश्वर म्हाजो हांव प्रामाणीकपणान सांगता. हांव तेजी 3 दिसाक 3दा सेवा करता भट सुद्दां करना. ते संगमेश्वराचेर संकट येतलें जाल्यार हांव पळयतलो. तुमचें काम सोडनाकात. आंदोलन तीव्र जायत गेलें संगमेश्वराचें. मडगांव गेले खंय खंय धांवतात. म्हाका विश्वास आशिल्लो संकेतान जे प्रमाणे जी मांडावळ मांडलेली ती निश्चित जाल्ली. फक्त विजयाचो जो मुकूट आसता तो आमचे तकलेर पडपाचो उरलेलो. आमी म्हूण आमगेले म्हणून भुरगीं चांडा तांकां खूब संवयो सरकारात चिमटे काडीत रावपाचे तेणी ठरयलें. म्हाजे मनान आशिल्लें जेन्ना संकेतान म्हाका आनी आपान बी सांगलें बाबा फाल्यां आमी पणजे आंदोलन करया पणजे सगळे वचपाचे. राम म्हाका फोन करता बाबा फाल्यां पणजे या मरे अशी खूब जाणांनी फोन केलो. हांव म्हणलें बेंगलोर आहा. तूं कित्याक आंदोलन बी कांय ना तांकां थंयच आडयतलें हें म्हाका खबर आसलें कारण तेणी पयलीं सरकारान ठरलेलें हांकां पणजे पावचे पयलीं हांकां कितें तरी उपाय करून आमी मोकळे करचे. भावानो पाऊसकर पात्रांव हांगा आयला. हांव पात्रांव म्हणटा का कारण तोय म्हाका भरपूर रिस्पेक्ट दिता. हो मनीस जे मनशान जेन्ना इलेक्शनाक निवडून आयिल्लो आनी तेजे मतदारसंघाक जे केल्लें विनय बाब ह्या सायडीन बसला पाऊसकर बाब ह्या सायडीन बसला. हांव रावतालो विनय बाब रावपाच आशिल्लो म्हणून कारण हे समज रामाचें मंदिर बांदपाक आमचे बहुजन समाजाक आनी बारीक लोकांक व्हरतात. अरे म्हाजो गांव हांगा त्रासां पडला. तुम्ही गोंयार रामाक सुद्दां हाडून उबो केलो तो सुद्दां दुर्दैव तुमचे तेका सुद्दां फूट आयली. इतले निष्कलंकीत तुम्ही लोक आसात. तुम्ही जे जे कडेन गेल्यात जे जे कडेन ठावणे मारल्यात जे जे लोकांक गुमराह केल्यात ते पुरो करात. पाऊसकर बाब पार्सेकर मरतो हा पाऊसकर पार्सेकर बाब तुवें म्हाका फोनार सांगिल्लें ऑफिसान यो आनी मेळ म्हणून. तुका आतां सांगता हांव आमच्या कोळेकर भाऊन सांगलां 15 दीस ना 12वे तुज्या हांगा बरयल्लें आहा. आयज 12वी करपाक गोंयची जनता सगळी एक जावन एक धनगर समाजा बरोबर आसात. तूं चिंत 13वे कशें जातले आनी 15व्याक तूं कसो हालतलो तो ना जायत ते गेटीर पयली खोट हांव मारतलो. म्हाका कोणाचो पळयना कापासात आसल्यार कोणांनी म्हाका हाडून दाखयता. आतां सुद्दां मारपाक शकता. तुका चान्स दिल्लो. तूं ती पळय राखणदाराची घुमटी बांदल्या तुजी बाबा मिरास न्ही. तूं येवन हांगा रावला धंदो करपाक. ते म्हाज्या धनगर समाजाक सांगूना आपूण देवाची ते घुमटी बांदता म्हणून. खंयचो देव हाडपाक सोदता तूं? कितल्यो बळी दिल्या तो कोंबडेच्यो आनी रक्तपात कितलो केला. अरे तेंचो जो समाज आसा तो दसऱ्याक मोठो उत्सव मनयता त्या दिसा हरशीं तुवें बंद दवरपाक जाय आशिल्लें. ते सुद्दां तुवें केलें ना. तुजी कर्मां तुजेरूच भोगतात आनी तुजें एक उतर सांगता हांव. तुवें म्हाका फोनार आनीक सांगिल्लें बाबा तूं आनी त्या भानगडी पडनाका तेंचे बरोबर कोण ना. चोरां हांगा येवन पळय आयज म्हाका उमेद जाता. आयज उमेद जाता हो म्हाजो हांगा शेवटचो दीस. आमी फाल्यां एक कार्याक आमी इलेक्शन सुद्दां जावपा दिवपाना लक्षांत दवरात. ना म्युन्सिपालिटीचे ना पंचायतीचे. जो पर्यंत गोंयचे जनतेचो हक गोंयची जनता मेळना आनी आपल्या घरांत सुखरूप वचना. हांगसरले म्हणात 70चे म्हणात म्हाका कितली कापस आसा तें हांव जाणा. हांवें दाखयल्या
जागा आसा तूं बेश्टो फटाशें मारना. म्हाजे बरोबर खंयचें संघटन ना आनी खंयचे समाजा अध्यक्ष ना. हांव सगळे समाजाक घेवन चलता. आमी उजो पेटयत आख्खे रण पेटोवन वयतात. आमकां खंयचोच गांवकार लागना, वेळीप लागना. आमकां देवतत्व लागता. लक्षांत दवरात. आमकां कोणाच्यान आडोवपा जायना. आमी शंकराचार्याक मेळपा वतात म्हणून आयज सुद्दां व्हिडिओ ह्यो म्हाजे भगिनी बसल्यात, हे म्हाजे बांदव बसल्यात, त्यांचो आवाज घेवन एक 2 दीस भितर आमचो जो शंकराचार्य आसा, तुज्या समाजाचेर, तुजे धर्माचेर जे हे चोरांनी हो आघात केला तेजेर कितें तरी निर्णय घेवपा जाय आनी तुवें जात तितले बेगीन गोंया येवपा जाय. तूं आयलो गो हत्ये खातीर, पूण तुजो नितीन गडकरी हो अस्सल गो हत्ये करता आणि तरी पण तुम्ही वगी असा भारतीय जनता पार्टी तुम्ही सगळे लिपोवन दवरतात आणि नाव घालता आमचेर. आमची जी समाज धनगर समाजाची गौरव पोसता त्याचे अच्छल कत्तलखाने कोण चलयता जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचेच मनीस चलयता. लक्षांत दवरात. तुमकां खंयच्याच आंदोलनाक भारतीय जनता पार्टीन आपयल्यार वचनाकात. भाऊ तू खबर आहा भारतीय जनता पार्टी. अनिल बाब तूंय जाणा. तुम्ही पयली एक टायमा वयले भयंकर लिडर. तुम्ही आमकां सांगताले चला या, आमकां पुरो जालें. आमी संघय सोडलो, बंगय सोडलो. कळ्ळें तुका. बजरंग दल बी बंद. फक्त एकच सगळो समाज बहुजन समाज. हो बहुजन समाजाचो आवाज आसा. हो भाऊसाहेब बांदोडकरान जे कितें आमकां दाखयल्लें तो समाज सगळो संघटीत जावन हे आंदोलन जितली जितली आसा, जे जे गांवां ही कीड लावन दवरली आसा भारतीय जनता पार्टीन, ती कीड आमच्या घामाच्या केमिकलान आमी मारपाची आणि हेंका देशोधडीक लावपाचे. ही जी खुर्ची आसा ती बहुजन समाजाची हेंचे कडल्यान काडून घेवया आणि सगळो गांव आमचो सुजलाम सुफलाम करया.